गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. आणि पुरो जाणांक गुड मॉर्निंग. घंटी जल्ले आतां 7:13. 6 घंटा उठचे आशिल्ले न्हीद आयली. मागीर 6:30 घंटा उठायला लागलो. 6:30 घंटा उठून थोडे हांव टायमपास करता आशिल्लो. आतां जस्ट व्लॉग स्टार्ट केले आणि आतां ब्रेकफास्ट रेडी करया. ताजी मागीर म्हाका आतां काम आसा. आज कसन की हांव नवे चीज ट्राय करता आसा. आज रागी डोसा करया. आतां रागीची इन्स्टंट कसन करचे आतां पळया कसन करची करून. आतां काल रागीचे पीठ हाडलेलें, तर त्यांची आज ही रागीचे पोळ करूया करून हांव आलोचन केलें. चलो आतां सीधा किचन वचा आणि प्रिपरेशन स्टार्ट करया. पळया कितें टायम लागता ताका. हांव फर्स्ट टायम करची तें, तर आतां पळया. तो हें काल रागीचे पावडर हाडलेले. शुभदान ऑनलायन ऑर्डर केलेले. आमी थोडे कन्फ्यूज जाल्ली की रागीचे पावडर हाडची की रागीचे ते सीड्स हाडची करून. रागीचे पावडर बेस्ट ना जाल्यार ते ग्राइंड करून वापस ते वांटू का. ताजे खातीर हांव लेखले पावडरान तूं काम करया करून. पोळ्या खातीर पीठ आतां पळया आतां कसन घालका. एक तर रायस फ्लावर, मागीर रुलाव आणि हे रागीचे हे घालून लायक करून क्रिस्पी पोळ काडया. आणि तातूंत आनी कसन घाली तर आज पूर इन्स्टंट जेवका म्हळ्यार टायम मेळना ताजे खातीर. चलो आतां फटाफट प्रिपेरेशन करता हाजे. आणि च्या दवरता, दूध दवरता. दूध काढला, च्या करया. रागीचे डोसा मस्त वेरायटीज आसा. आतां हांव सिंपल करता. काल कसन विसरलो तिंबत घालच्याक. आतां सद्या हांव सिंपल करता आसा. रुलाव, रागी आणि रायस फ्लावर घालून लायक एक त्यांची क्रिस्पी पानपोळा म्हणजे कशी ते पीठ जाता म्हाका दिसता त्यांची करया. सिंपल करता. हे हेल्दी आसा. तर 1 कप रागी पावडर, तशींची 1 कप रायस फ्लावर घेता आणि अर्ध कप रुलाव घेता. लायक करून ताका तिंबून दवरता थोड्या वेळार. आणि ताची मागीर पोळ काडया फटाफट इन्स्टंट. आणि तो चड कसो हांव आतां घालना. मीठ घालतालो आणि कोथंबरी पडलो ना दिसता आणि विसरलो. मिरसांगा ना, जीर घालतालो. 1 कप घेतला. हाजी मागीर हांव अर्ध कप रुलाव घेता. सुपर, 1 नंबर. आता उदक घालया, मीठ घालया आणि थोड्या वेळा खातीर तिंबोच्या दवरया, कायल दवरया आणि फटाफट इन्स्टंट रागीचे पोळ काडया. तो उदक घालता सर. हे दुसरी ग्लास. पळया जितले जेवका तितले. तया पळया फुल सुपर 1 नंबर जाला पीठ. पळया तितले चंद करून मिक्स जाला. पळया वाव सुपर. आणि तो वचना आतां वचना हे जीर घालता. आणि तो मीठ घालता सर. थोडे मीठ घालता. पळय चड घालना नाजाल्यार मिर्ची जाताले. चलो पुरो इतले पुरो. आतां सद्या हाका लायक करून मिक्स करया. आतां पीठ रेडी जाला. एक 5 मिनटां खातीर अशी दवरता. मागीर कायल दवरता आणि चरचरी पोळ काडया. ह्या पोळ फर्स्ट टायम करचे, बट ते पानपोळ जशे पूड काडला न्हय ताका तो मिक्स केल्ल्या. पळय हांवें एक विंगड टेस्ट अशी एक पोळ फर्स्ट टायम करता असो. ताजी एक टेस्ट पळया कशी जाता करून. तर सुपर. आतां हांगा च्या जाता समजेलो. आतां हांगा कायल दवरल्या. आतां हून करचे दवरता. चिक्की एक 5 मिनट तिंबो. कामय आसा. आतां 20 मिनटांत म्हाका क्लासाक घेवचें आसा. फटाफट काडता. मागीर तिका जागा येता. एक तर काण पळयता कशी जाता करून. फर्स्ट अटेम्प्ट. मागीर क्लास सरतालो ताजी मागीर हांव काडचें येता. तर गॅस ऑन केला आणि कायलीक हून करचें दवरला. हें पळया पीठ सुपर 1 नंबर जाला. कायली तापल्या. कायलीन तो पोळ घालला आणि चरचरी आता भाजूया. पसन दिसतच पळय 1 नंबर सुपर. आणि तू मस्त पुरा घालत आशिल्ले, बट आतां सद्या म्हाका टायम ना. ताजे खातीर हांव चड हांव कसं एक्सपेरिमेंट करना. मागीर पळया. आणि तो कोथंबरी पडलो, ऑनियन हे पुरा करीत आशिल्ले. नेक्स्ट टायम आसतना आनीक एक विंगड वेरायटी करता. पुरसत आसतना तेन्ना आरामशीर करया. तर ह्या पळया सुपर. चिकी भाज्यो लायक कर न्हू. गॅस चिकी सान केले. पळया आतां. ओहो 1 नंबर. फुल क्रिस्पी जाला. होय होय. ते कायलात घालतना कळटा. ये सुपर. तर रागीची पोळ रेडी जाला. 1 नंबर जाला. पळया सुपर जाला. पळया या पळया हांगा प्लेटा घालता असं. होय होय वाव 1 नंबर.
चलो बाकीचे हांव काडता फटाफट हांवें फर्स्ट टायम पळोवची पोळो सुपर जालो मस्त लायक कोण क्रिस्पी क्रिस्पी आनी टेस्ट कोण पळया कशी जालो सुपर एक नंबर एक्सप्रेस करचे जायना म्हाका इतले रुची जाल्या सुपर जाला एक नंबर आनी तो म्हगे प्रिय मित्र धन्य घाल्ले आसल्यार न्हू अरे आनीक सुपर आनी टेस्टी जाता आशिल्लें बट कसं करचें हाणी सरला तर काल आमी भायर वचचे न्ही ताजे खातीर विसरलें कोई बात न्ही हांगा आतां पावसय आयला पावसय स्टार्ट जाला तर पळय सांजे वेळाक टायम मेळल्यार आसा सांजे वेळ वचून हाडया एक 2 काडता 2 कावणां चिकी ब्रेकफास्ट करता ताजी मागीर हे दवरता तशींची मागीर तिका तिगे खातीर मागीर काडता ह्या सेकंड अटेम्प्ट ह्या सुपर जाला एक नंबर सुपर हे पळया एक नंबर जाला चलो आता हांव बंद करता गॅस बाकीचे मागीर पळया गरम गरम रेडी जाला आनी चावे रेडी जाला हांव फटाफट ब्रेकफास्ट करता हांव मागीर क्लास घेवचे बसता ही आसलो आज ही ऑफिसा वचना दिसता जागे येयल्या ती सांगता आज मूड ना के आज तिगेले एक मंथ ऑफ कसन की आसता तर ताजे खातीर रज घेतली ती आतां ताजे खातीर आतां काणा तिगेले खातीर मागीर हुनोवन काडया नाजाल्यार ह्या कशें ना पुरो मोव जावन मागीर थंड जावन मजा येना तो तेजे तो एक कसन जाता तें पीठ असो तिमताल न्हू तर चिक्की बेटर जाता म्हाका लायक जाताला न्ही के हांव च्या पिता आनी काम करता A few moments later. तो मेगे क्लास जाले आनी थोडे ऑलमोस्ट हांव एडिटींगय मेगेल फिनिश केले घंटे जाले आतां 11:15 आतां हांगा हांव आतां पोळ काडचे आयला तावळ काणी आशिल्ले आनी हांगा आतां उठयल्या गुड मॉर्निंग गाइस वेलकम टू माय न्यू व्लॉग ओके पळय आज पळय ब्रेकफास्ट कसन पळय टॅन टॅन डुश ये ब्राउन ब्राउन कलर पोळो कशी जाले ये काल आमी रागी पीठ हाडला न्हय तें ये होय आज तुका रागीचे पोळो खावेतस तेवें रागीक हें कसून जाल्लें ओके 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 हां जाता सकाळ लायक कोण निकळला ओ हें पळय टुईन टुईन चलो सुपर सुपर डुपर हिट हेल्दी नांचोणो मेगे आज हॉलिडे गाइस ये आज ही हॉलिडे लायक कोण हॉलिडे घेतला की नाजी अशी चिल मारू का चिल मारून येते मग गळे दुखत आशिल्ले थोडे रेस्ट जावं म्हणलें आणि गळा दुखली थोडे फिवरिश फील जात आशिल्ले ओके गळ दुखली की गेल्ली वे थोडे बेटर अच्छा बेटर म्हळ्यार रज काडला ताजी बेटर जालो हा की अशी फटी मारतास चिल मार का चलो ठीक आहे लायक चिल करता राव हांगा हांव लायक कोण पळ काडता राबता ठीक आहे हे हॅलो तशी नाही आता मग लायक जाता हॅलो अशी करू नका गॅस ते पण आता तू कसं अरे मजा येत सर गरम गरम राम मजा दाखय तुका आता यो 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 दाखयता ते हाता घालून सोडतो तुका समज पण हा कसं करता मजा येत मला कसं ना ताजी वयर दवरची इथं की आता लायक पाऊस येता जो थंड थंड झाला असं म्हाका अशी वॉर्म शेकोटी मेळटा शेकोटी मेळटा ओके बॉम्बे शेकोटी म्हळ्यार उज्ज जोडून लायकून त्या हुनून म्हळ्यार हात लावून म्हळ्यार बॉडी चिक्के हुनून म्हळ्यार चिक्के म्हळ्यार कसं सांगता हून फील जावच्या खातीर ताका शेकोटी म्हणजे नक्का बा तू चिवडस ना गॅस वेस्ट करना पण काय तेल गेलं त्याच्यात थोडी कसं गेला तू बडबड करतोस त्याची खातीर हांव लागले शेकोटी घेता दळटा वय ते एक काम कर चिक्के कॅमेरा धरी आमच्या जवळ ते पोळ काडता ओके सो आज हाणी ये स्पेशल डोसा केला हांव केन्ना खाय न्ही हा तुवें खाल्ला वय कसं नाही हे म्हणले डोसा खाल्ला वय केन्ना होय हांव खाल्ला हां बट केला करची फर्स्ट टाइम हां खाल्ला हांव खाल्ला वय हांव तर हे खाय न्ही वय केन्ना हो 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 सुपर केबी ऊपर हांव लागले सुपर कॅबेज ऑफ करी अशी लेखलं सुपर सेवी ऊपर ती म्हणते ना मैं कोण हिरोईन आणि तू त्या डान्स रियालिटी शोन तू शिल्पा शेट्टी ती म्हणता अरे सुपर सेवी ऊपर अरे आमगेले विंगड एक नंबर आणि सुपर तू रियालिटी शोन बस मागीर जज जाऊन अरे आमगेल रियालिटी शो हांगाची केन्ना आमगेल हांगाची असतं सकाळी
आमगेल एवरीडे रियलिटी शो आमगेल रियलिटी शो नाही आमगेल रियल शो हे आमगेल कसं सांगत हे आमगे डान्स फ्लोर नाही हे आमगे किचन फ्लोर प्लस डान्स फ्लोर दोन्ही ओटूची मम्मा डान्स करता कीची काय अरे पॉल काढचे मागे लायक कर निकळला मागे डान्स करची नाही पॉल काढताना कशी डान्स करची का तसं हे तर पोरं नाही त्या जिलेबी ना करतात ना पण अशी तर जिलेबी डान्स म्हणतात ती पॉल्या डान्स करता पुरं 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 आईला पॉल्या डान्स झालं आमगेल रियालिटी शो सुरू झाला आमगेल रियल शो हे कशी रियल शो नाही नाही आता विंगड केलेला गाईस तुम्ही एक मिनिट हा कसं केलं मला अशी कसं की विंगड डान्स केलेला आता रियल शो आमगेल नाही आहे नाही अशी अशी कसं की केलेला आमगेल अशी रियल शो चलो ठीक आहे चला आता पोळं काढूया तो हंगा पोळा सुपर एक नंबर पोळा एक नंबर फुल नंचन पोळा एक नंबर सुपर तर पोळ्यानी पुरा काण झाला आणि हंग चा उन करत असती आता ती विचार करत असत पोळ्या वाटो कसं खावचे हांव चटणी करली काल तर लाईक चटणी आशिल्ली वय काल नारला वण असेल आज वड ना कसं ना आता अच्छा नॉनच्या वाटो खाऊया तू खा नॉनच्या वाटो गावांची नॉनचेस मागे लागी ओके फाइन है चलो आता फटाफट ब्रेकफास्ट करूया सुपर टेस्टी झाला ते खाऊन तू पण अशी खावच्या मजा आहे ना तुका बट चिकन नॉनच्या वाटो या फिर रांदे रोस वाटो एक नंबर लागतं ते हा शिवाय लायक असं हा टेस्टी असं हा फर्स्ट टाइम करतोस या हा मजा मस्त लग रहा है अच्छा ना एक नंबर नंतर अच्छा लगेगा ये सुपर एक नंबर लागता चलो आम्ही आता ब्रेकफास्ट करता ती मागीर आज तर एक वच्चा ना मग थोडं एडिटिंग करचो असं त्या फिनिश करता आता लंच प्रिपेअर करनी मागीर लंच प्रिपेअर मागीर पळय ऐका म्हाका 3 घंटा वच्चा असा जाईत ओके मिळया थोड्या वेळा मागीर 3 hours later. हांगा एडिटिंग हे जाल्या तर हांगा जेवणाची तयारी करतस आज हे घरकड आसा आज हे लंच आमगे दनपार डायरेक्ट हांगा दाळी शिजत असं आणि त्याला शिजून शिजताच कसं अच्छा हांगा दाळी रेडी जाता असं आणि आणि बटाटा उपकरी केला कसा बटाटे उपकरी सिंपल हे खंयची उपकरी सिंपल उपकरी सिंपल बाई मिरची घालनी न्हू चड तू कशी म्हणाल म्हाका हांव तुका सांगला बियांनी पुरा काडच्या मागीर तुगे खातीर प्रूफ इथं तू म्हागे बरोच करना हें कसं हांव कोण सांगलें परस करना करना इथं की मागीर म्हणटा तुगेल मी तितीक लागले तुगेल मी तितीक लागले हांग पळय पळय सीड हो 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 पुरा सीड काढला एकय दवरनी व्हेरी गुड व्हेरी नाईस ताका ते चिके पीळ न्हू काडका आशिल्लें मिरसांगाक धुवून काढता नाणेत ताका त्यावेळी करत असेल तू आज घरकडच फ्री अस तुगेल आज काय काम ना तुका जी तुगेल मिरची धुवची खातीर थोडी राज घेतला हांवें चिल मारची खातीर घेतला मिरची चिल्ली वय तुका तसं तुका वय वय चड खाल्यार चिल नाही त्या चिल्ली त्या अरे वा वय वय चिल्ली चिल चिल्ली मारची खातीर घेतला चिल्ली मारची खातीर घे नी चिल्ली मारित आता पैसून आता हे बटाटा भाजी जाऊ होची के 2 मिनिटं हे कंची ना मुना बटाटा भाजी केली तू काय ना हांव लेखले तू उपकारी करता लायक करी केला सांगसाना मागिरी? आणि लायक कोण स्लाइस चल आता चल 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 पुरो इतली केलेला ह्या पुढे तुगेला जिरा आलू कर नी मागीर तांतू ग्रीन चिली नाजाल्यार टेस्ट येना मला लायक कोण सपूर सिंधूचे आणि येऊ कशी सिंधू न्हू हांव काम मेगा क्लास कोण घेवची मागिरी मागीर नुस्तें खावचें पळय तुगेल आरामात दिवस मेगेल आरामात दिवस मागीर कॉमेंट्री करच्या ना हांव कॉमेंट्री कर ना हांव तू खाली सांगलां ना बरोबर शिनला हांव म्हाका किन सांगला की हांव उपकारी करतो कर म्हाका सांगो तू कसं करतस उपकरीचे आणि कसं नाही या पळया गायज हे उपकरी नाला आणि कसं हे उपकर नाही हे बटाटा भाजी अरे उपकरी विंगड असता तू कुछ भी अरे म्हाका सांगा उपकर आणि भाजी फरक कसं नाही आता हिन केलेलं भाजी की उपकरी तुम्ही सांगा म्हाका आता उपकरी नाही उपकर नाही भाजी उपकरी का फळं देतात ना अशी राई कढीपत्ता मिरची ना अशी काय ना त्या भाजी जशी केलं तू उपकरी म्हळ्यार लायक कोण सपूर सिंधूचे आणि ताजी मागीर लायक कोण ताका फंड घालचे आणि या उद्दा तुला मत्ता घालच्यात आणि चाडूलेले जायत ओके खरी बाबा तू म्हाका तो वच्चा असं बघ करतोय ठीक आहे करी जेव चलो आमगे हांगा आतां रांदप तुका जाता आतां दाल कशी जाय एक्सप्लेन प्लीज नाजाल्यार त्या माय करताच म्हणटलं
या तर तू डाळी कर नी. एक काम करे दाडे तू सांबार केलंय. तू एक काम करे दाडेन तो मिरसांग घालचे नका. हा त्यांची करतो. एक काम करे मी काहीतरी विंगड करे तुका काहीतरी फंड कर. चलते माका. अरे ना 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 अशी नका तू खा या तू जितलं जाऊ तू खा. आज तू चिली डे असं. चिली डे नाही चिल्डे. आज कसं नाही त्यांची एकच आहे. ओके चलो हांगा रेडी जाता आवायची रेडी जाता आणि क्विकली जेवण मागीर क्लास आवचे. Later that same evening. तू हाय झालं काम तुगेला इच्छा बाई. तर सुट्टी कशी तुगेला जिम्मे गेल बी ना. तू गेल बी नाही तू असेल ना 3 घंटे ताई. हा तर ताजी मागीर तू ना असेल ना. मागीर तर हांव 2 घंटे करकड मागीर हांव क्लिनिका चमकली 3 घंटे. हांव कभी खुशी कभी गम पळयले. वाह माय फेवरेट शाहरुख खान मूवीज बेस्ट चला, थिंग टू डू. आज मला पुरा वसूल केलं तू छुट्टीच्या. म्हाका छुट्टी मेळना. तू घे ना तू घेऊ का ना चिठ्ठी. कसं घे ना हांव घेवची कसं लाग म्हाका मेळता ऑटोमॅटिकली. अर्धे टाइम तर तुका तुगेल हिसाबार असता. कसं हिसाब असता. तुगेल यू आर द ओनर ऑफ युअर लाईफ. हे कसं नाही एडिट कोण करता. एडिट करका काम करका. एडिट केल्यार मात्र व्लॉग येता टायमार नाजलं कशी येता पुरा सेट करका. काय कसं जेवचे आता कसं तावळ तू केला हांव जेवलो आता म्हाका भूक लागले थोडे खाल्ले हांव. जायत म्हाका चड ना भूक थोडेच असं. ठीक आस मागीर त्यांची खा कसं नसतं त्यांची. तू गुतस हांव पुरा कमेंट वाजिलो तुका. होय होय अरे काल आम्ही तर उंडी केलेली न्हय. उंडी हांव सांगलें की तुमगे कसं विंगड ट्राय म्हळ्यार कशी तुम्ही करता ती आणि त्या पुरा प्लीज तुम्ही आमकांय कमेंट करा की आमकांय कळका. बट मस्त लोक ट्रेडिशनल जशी करता ती म्हळ्यार मेघला मग कशी होय तांदूळ तिंबून वाटून मागीर हे पुरा ते आळू न्हू त्या पुरा हे इन्स्टंट आता येदोळ ते कर न्ही कोण कर न्ही कोण केला म्हळ्यार आमकां दाखयता. बेस्ट जालेल गायज. दिस वाज इवन बेटर दॅन द ट्रेडिशनल उंडी आय कॅन से 100%. अशी तू सांगच्या जायना. अरे जाता हांव ट्रेडिशनल उंडी खाल्ला म्हाका त्याच्या पैकी हे उंडीच लाय जाता. इडली रवाचे होय त्यांची फण्णा उंडी इडली वर उंडी मग फण्णा उंडी त्याची काही टंग ट्विस्टर म्हणके जाता असं. होय बट असं बद्दल सांगता असं एक नंबर जालेला आहे. आणि इझी टू मेक. इट वॉज नॉट व्हेरी टायर्स. होय बट आमगेला ट्रेडिशनल अंदाज आसना तू मिरसांग घालनात गे हिंग घालनात गे मेथी घालतात आम्ही मेथी घालच्या विसरली. ह्या पुरा तुम्ही घाल पळय आधी मागीर सांगात. होय या फर्स्ट असना इन्स्टंट असना ते ट्राय करा. आमगेला जुगाडू उंडी. होय इन्स्टंट आणि जुगाडू ट्राय करा ती बद्दल सांगता सुपर झालं सुपर. ऑनेस्टली स्पीकिंग 200% इट वॉज द बेस्ट उंडी आय हॅव एव्हर हॅड. होय बद्दल ट्राय करा ती बेस्ट असं सुपर असं. गणेश किणीक हाजे क्रेडिट वतस. अशी सांगू नका अशी सांगू अरे नका. बदल आहे कशी यार. हांव अशी ट्राय करचे आमकां खावच्या जाता करून नाजाल्यार आमकां खावचें का मेळना मागीर. ट्रेडिशनल उंडी करूंक आमकां टायम ना. ऍटलीस्ट हे इन्स्टंट कर आमी आमकां जावं कसं खाता ती. होय इन्स्टंट बेस्ट. अँड इट्स टेस्टिंग गुड ऑल्सो. होय बदलची मस्त लायक टेस्ट जाता. हां मिरसांग कोण मिरसांग घालनात की उंडीन तू तर आम्ही घाललेली घाल पळया. इट वॉज नाईस. सो मेघेल आम्हाला तर केन्नाय उंडीन मिरसांग घालता ती हांगाय आम्ही स्टार्ट केलंय. आम्ही बोथ वे स्टार्ट करता. आता तुका एक दिवस असना लायक करून ट्रेडिशनल उंडी करता तू आता त्याच्या खातीर म्हाका आनी एक दिवस सुट्टी घेवका पडटलें. त्यान विचार करतो. ट्रेडिशनल उंडी करचे चांगले म्हळ्यार तोंड म्हळ्यार कशी जाता. नाही काय प्रॉब्लेम ना बट म्हाका सुट्टी घेवका पडटलें आनी करया. होय ज्यान सुट्टी असना तेन करचे होय ना. डन आणि की मस्त पूरा करचे असं. अभी अगले महीने आएगा उसका नंबर. होय अगले महिने घे नेक्स्ट मंथ घेत. तर आमगे हांगा जेवण जाला आणि आता मस्त टायर्ड जाला. आता कसं करचे आता निदळचे 12.5 घंटा कसन करचे म्हणाले कसन करचे. तुमगे पुरा जना कमेंट्स आमकां बार खुश जाली. थँक्यू. आय एम व्हेरी हॅपी की तुमकां सगळ्यां उंडी लायक जाला. आम्ही तावळ पळयले जाल्यार वापस आम्ही पळयता आशिल्ली कमेंट्सांनी. ट्राय करा या मेथडांनी. तुम्ही लेखता की कसन बनेला म्हणे सॉलिड. सुपर ट्राय करा. चलो आता आम्ही व्हिडिओ हांगा एंड करता. ती तुमकां पुरो जणांक आमगे व्हिडिओ पसंद आयला प्लीज लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करात गायज. डोंट फॉरगेट टू फॉलो कोंकणी कपल. बाय गाइस. गुड नाईट. बाय टेक केअर.